सो पुलिस जेन्ना अरेस्ट करपा वयता आमचे वटेच्यान आमी हेल्प करूया सो दॅट डेट एक्यूज कोण मेळोन आसतना आमी आमगेले हेल्प करूया हय सपोर्ट करूया सो एफआयआर त्याच्यानी एक आसा की खंयसून म्हणजे मोपा एअरपोर्टाचेर जावं दाबोळी एअरपोर्टाचेर सगळ्याकडे तुम्ही सांगून रेल्वे स्टेशन रेल्वे स्टेशन कित्याक सांगपाक येना खंयसून कित्याक व्हडल्या बापायचो त्याच्यात तकलेर हात आसल्या कारणान तो कितेंय करूंक शकता चकमा दिवंक शकता म्हणून मातशें प्लीज हेजे कडेन सगळे कडेन बाय रोड सुद्धा रजिस्टर केली एक वाटी एफआयआर रजिस्टर केली म्हणटकीर तुम्ही मेन म्हणल्यार व्हायरसाची मेसेज घाला फोटो तुमकां मेळटलो फेसबुक हेजेर आनी फोटो जाता तितले बेगीन सगळे गोंयची पुलीस स्टेशनां पावया एअरपोर्ट रेल्वे स्टेशन बस स्टँड चेकपोस्ट कितें आसा तितले ना तशें म्हणना आपूण अरेस्ट तो मेळना जाल्यार मागीर फुडली प्रोसिजर ना हे धाडू ना रे प्रोसिजर कर रे आता स्टेट सब्जेक्ट सोशल इश्यू जाला सो आमी कितें करया पुलिसां आणि तेंगेलोय फोर्स कमी आसा सो आमचे वटेच्यान आमी कितें करपा आतां आमी करया कळ्ळें आमी आमच्या भुरग्यांक फोन बीन मारून खंयच्यान मोरल पोलिसिंग करया लोकेशन आसता आमी ट्रेस करया हय लक्ष दवरपा चालू आसा कोणाकडे फोटो आले फोटो आसता न्ही आता सोशल मीडियाचेर घे म्हण फोटो मेळटा ना आयची तर सलमान खाना खेळपाक न्ही आतां हिरो गेलो फोटो सगळ्याकडे आसतले केसीची इन्व्हेस्टिगेशन करता. So based on that report of the Pudari, we called a newspaper reporter. त्याचे आम्ही स्टेटमेंट केले. So based on that statement, we drafted a complaint on behalf of state, and we have registered offence under IT Act also and BNS, and we are arresting the accused. Accused's name is Soham Naik. He's from Madhegar, Kathoda. Section 294A of BNS and 67 of the ITA. So billable? No, not billable. Arrest. Oh, it's formality चालू. साहेब अजून टाइम लागलो कितें पॉलिटिकल प्रेशर There was no political pressure. So I was waiting for any victims. And हांव एक तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियर करता जो victims आहा जाल्यार आमचे फुड्यान एप्रोच जावपाचें नाल्यार आमी तें जाय जाल्यार आमी तेंचे फुड्यान घेता ओन्ली जस्ट आमकां एक हिंट दिल्या बरोबर वी आर रेडी मीन्स आमी कंप्लेन दिवपाक ते सपोर्ट करपाक येताय म्हणून सो वी कॅन एप्रोच देम नाव पिक्चर जाता आणि सेफ्टी पर्पज कितें पण आमची एकच मागणी आहा जी जो क्रायम हांगा घडला तो व्हेरी सिरियस ऑफेन्स आसा खुबशीं कुटुंबां हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा अशें आमकां आयकूंक येता सो विक्टिमाक प्रॉपर तांची आयडेंटिटी डिस्क्लोज जायनासतना तांकां प्रॉपर न्याय मेळचो कित्याक खूब जाणांनी भिवून केल्लें आसा खूब जाणांनी नशेत केल्लें आसतलें आमकां कांय ताची म्हायती ना सो ती प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें कसलेच पॉलिटिकल प्रेशराक तांणी बळी पडचो न्ही आनी विक्टिमाक न्याय मेळचो इतली आमची मागणी आसा पीआयएक विचार तेन्ना आमी सकाळी तेन्ना पॉलिटिकल प्रेशर आसा काय तशेंच ताणें एक अपील केल्लें आसा जे कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी येवन सांगचें की आमी तितले हेल्प करतले पूण विक्टिमान डिस्क्लोजय जावपाना आमी प्रत्येकान आपल्याचे घालून जर आमी पळयत न्ही आमी त्या पोजिशनाचेर आमचे भुरगीं तातूंत इन्वॉल्व आशिल्ले आमची परिस्थिती कशी आसतली कोणच विक्टीम आपूण जावन आनी त्या सोशल सेक्युरिटी मेळ्ळे शिवाय मुखार येवची ना हें सांगपाची गरज ना विक्टीम भिल्ली आसतली खंय मॅनेज केल्ली आसतली तांकां एक आपल्याची लाज लज्जा म्हण आसता समाजा भितर आपल्याक कसो आमचो समाज असली चलयांक जपून एक्सेप्ट करनात सो एक खंय तरी एक भंय तांचे भितर निर्माण जाल्लो आसा एनजीओ थ्रू तांकां एक सोशल सेक्युरिटी कॉन्फिडन्स लेवल दिवनूच
बऱ्या तरेन हे मॅटर हाताळपाक जाय जाल्यारच विक्टीम उलोवपाक तयार जातली, ना जाल्यार विक्टीम्स अशें आपूण जावन पुलीस स्टेशनार ताणें अपील केलें येतली. खंयच्याच प्रत्येक कुटुंबाक आपली लाज लज्जा आसताच. ताका दिसता आपल्या चली लग्नाचें आसा, फाल्यां लग्न जावपाक जाय, फुडार आसा, सगळे विचार करतले. सो कोण आपूण जावन पीआयन अपील केलें, डिवायएसपी अपील केलें, ती विक्टीमचो लग्न वगाय येवपाना. एनजीओ घेवन तांकां कावन्सिलींग करून तांची मनस्थिती अंडरस्टँड करून तांकां त्या तरेन हाताळपाची गरज आसा. विक्टीमाक कॉन्फिडन्स लेवल वाडोवपाची गरज आसा, जाल्यार तो विक्टीम ओपन अप जातलो आनी ह्या जो ऑफेन्साक एक लास्ट कंक्लुडिंग आमकां कंक्लुजन मेळटलें. इट विल गो टू लिगल कंक्लुजन. नाल्यार खंय तरी नाल्यार मागीर मदीं मदीं गुळगुळीत जाता, समजून जाता. सो खंय तरी म्हाका दिसता तांकां बऱ्या तरेन मॅनेज करून हो गुंतो जो आसा सोडोवपाची गरज आसा. तुम्ही सगळ्याच्या आसा आनी तुमची एक मागणी आसली जो कल्पितांतल्यान अरेस्ट करतलो. आज सोहम जो नायक आसा मालेगांव ताका अरेस्ट केला, पेपराचेर अरेस्ट केला. अरेस्ट करता म्हटल्यार विक्टीम जे कोण आसले तांकां फूल सपोर्ट म्हणटलो आमी पुलीस करता म्हणटा ते फक्त आमकां दिवपाचे. तुमी खंय तरी हेल्प करपाक शकतले पुलिसांक हे मात्र. पहिली गजाल म्हणल्यार हें दुर्दैवी जालां की माथेगाळ असली पवित्र स्थानांतल्यान हो भुरगो अशें करून वयर सरलो. हें पयलीं म्हळ्यार दुर्दैव. आनी 2-3 दीस जाले हांव खरें तरी म्हाका एक तरी न्हिदूय पडना. आनी म्हाका अशें दिसतालें की हे फॅमिली ज्यो आसा तेंचे अशे व्हिडिओ हे भुरग्या फुड्यान आसा ते फॅमिलीचेर कितें वयता काय म्हणून. पूण आयज सपोज आतां पीआय तुमचे कडेन कळना की पीआय सांगता की ह्या भुरग्यां नांव सोहम सुशांत नायक म्हणून. ते हेजेर कळटा की मोरल ग्रावंड सुद्दां बापायन येवन अपॉलॉजी मागपा जाय अपॉलॉजी बापायन सुद्दां येवन बाबा हें आपल्या चोड करता हितून इक्वली जबाबदार आपूण म्हणून मागपा जाय. आनी नजर खंय आसलेली इक्वली भुरगीं जितली रिस्पॉन्सिबल आसा तितले पेरंट्सूय रिस्पॉन्सिबल आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव कोणीय अशें करून मुखार येता जाल्यार आमचे कडल्यान फूल तेका प्रोटेक्शन प्लस नाव डिस्क्लोजर जायना आसतना ते विक्टिमा आमगे सपोर्ट आसतलो, सिंपथी आसतली आनी तेजे बरोबर पावला पावल ते विक्टिमाक आमी मुखार आसतले. अशें म्हणून आमी हे काकोडेच्या माथेगाळीच्या लोकांचे उतर आसा सामके ठामपणान आमी ह्या विक्टिमा बरोबर रावतले. दिवपाची हांगा गरज कोणाकय ना. हे विक्टिमा जाल्यार कसलीय ना, आमी ठामपणान आसा. आमी एक नांव आयकतालें महानंद नांव नाय आसना आनी आयज जर पळयत जाल्यार हो शुभम म्हणटा नायक जो आसा तो खंय तरी रिकॉर्ड करपाक वयता कित्याक गांवचें नांव खंय तरी केलां. कितें आसा पळय, जेन्ना एक मनीस चुकता भुरगो तेन्ना तेगे घरांतल्यान तांकां तेका समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय, ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाचो. हे वारंवार जेन्ना ह्यो चुकी घडत गेल्यो तेजे कडल्यान आतां आमी ते मिडिया प्रेसा थ्रू आयकलता खंयची चोरये बांदगडी आहा लाकडाच्या हे ज्यो गोश्टी जाल्यो आनी ते सुटत गेलो ताका प्रोत्साहन मेळ्ळो हे गुन्हो आतां हो मोठो करपाक. तेन्नाच जर त्या भुरग्याक जर सारकी शिक्षा आनी त्या भुरग्याक योग्य ते जर हे मेळ्ळेलें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडनासल्यो. आनी सत्तेचो पावर खंयी उपयोग करपाक जायना. तुजे कडेन नशिबान तुमकां जर ती सत्ता मेळ्ळी आहा लोकांक काम करपाक वापरा, ना हे तसली लोकांची छळ करपा न्हू बायलांचे चेडवांचे. तुमकां आतां लोकांनी लोकप्रतिनिधी तुमकां लोकांनी निवडून दिल्ले हें करपाक जे लोक जेन्ना तुमचे कडेन वेगवेगळी कामान वेगवेगळी परिस्थितीन लोक तुमचे फुड्यान कामां घेवन येता तेजो गैरउपयोग करपा लागून न्हू. जाता शक्यतो ते लोकांचो कामाचो फुटाव करा आनी योग्य तो तांकां न्याय दिया. तुम्ही लोकांचे गोर गरीब लोकांचो बायलांचो जावं चेडवांचो गैरउपयोग केलो आनी तांचो फायदो घेतलोसो जालो हे गोश्टीच्यान. विनेश जे कारण जे घडलां तर म्हळ्यार आमचे कुडचड्या काळिमा पासल्यान अशी गजाली केन्ना पयलीं जायनासतली. पूण हे जेन्ना पळयता तुमी लागींच्यान पळयताले कितें तूं मॅसेज दिवपाक पळयता पेरंट्सांक खास करून. पेरंट्सांक हांव एक मॅसेज दिवपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान की आतां फुडें हेज्यान फुडें ही परिस्थिती जेन्ना पळयली जाल्यार हें आतां जे आमी मुस्लीम आमगे भयणीच्यो बुरका घालून भोंवताय ती काळी घालून भोंवता. आमकां भगवो बाकी आमचे बाकी इतर आमगे हिंदू समाजाचे बायलो चेडवां भुरगीं आसा पळय तांकां सगल्यांक भगवो बुरको घालून भोंवचो पडटलो काय कितें कुडचड्यार. कारण हें आतां पळयलें जाल्यार ही विकृत मानसिकता आनी खंय अशा ह्यात एक भुरगो अशी कांय तेगेले आनीकय फाटी आसपाक शकता तेका. सो तेका लागून आमगे आतां भुरग्यांक सेफ्टी जर करतलो जाल्यार ही यंत्रणा जावं सिस्टम हेजेर कांय भरोसो दवरून उपयोग ना. आज आमकां पेरंट्स म्हणून प्रत्येकाक म्हाका एक चेडूं आसा आनी हांगा आमगे कितलेशे जाणां चेडूं आसतलीं जाल्यार हे सगळ्याक पेरंट्स म्हणून आपली भुरगें आपली चेडूं
कितें करता आपले चेडो कितें करता खंय वयता तेजी संगत कशी हे सगळें लक्षपूर्वक बारीक तेजेर लक्ष दवरचें पडटलें कारण आतां फुडें वचून जर मागीर वाट पांय खंय तरी एक पांय स्टेप चुकलो मागीर रोडान हो म्हणून कांय उपयोग ना त्या खातीर हांव सगळ्या हांगा ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पेरंट्सांक हे पयलीं अपील करता दुसरी सुवातेर आज तुमी सगळे जमले आनी आमी कालच्यान हेजेर खंय तरी ह्या यंत्रणेचेर दबाव हाडपा खातीर आमी जे सगळे आमचे नागरीक आसा आमचे गोवा फॉरवर्डाचे विकास बाब आसा आनी हे सगळे आमचे नागरीक जे सामके जबाबदारीन आनी सामके आपले एक तळमळीन कशें तरी लोकांक जस्टीस मेळचो हे अन्याय जाल्ल्या त्या भुरग्यांचेर जस्टीस मेळचो म्हणून जे हे जमले तांकां ह्या माध्यमांतल्यान सामके मना काळजांतल्यान एक धन्यवाद करता. आमी मेळ्ळे आसा देखीर ज्या बेसिसाचेर आमच्या फुडारी न्यूजपेपरान हाडले आनीक खऱ्यांनी एक दुर्दैवी म्हणटा तशें हांव जे अशें घडप कुडचड्यार आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज सगळी कुडचड्या वयली मॅक्झिमम यूथ जमले आसा आनी ह्या हेजो निशेधय करता आमी सगळे आनीक ह्या हेजे इमिजिएट जे आसा अरेस्ट जावचो आनी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन जे जावन कितें आसा कोणी फाटीं फुडें सगळे आसा ते सगळे भायर येवचे म्हणून सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्ले त्या प्रमाणे आज फुडारीचे आमचो विशाल बाबान येवन तेणे स्टेटमेंट दिल्लो आसा तेणे आपल्या कडेन एविडन्स कितें आसा तेय दिल्ले आसा म्हणटकीर आमी PIAक मेळपाक गेल्ले आनी हेचेर तूं आतां कितें करता काय विचारपाक गेल्ले तेणी सांगलां आपूण इमिजिएट आतां आपल्याक ते कळ्ळें आसा आनी आपल्याक ते क्लियर जाल्लें आसा केस FIR रजिस्टर करता आनी आपूण अरेस्ट करता म्हणून तेणी सांगलां म्हणटा त्या हेक लागून आमी सगळे रावल्ले आसा आनीक FIR रजिस्टर जावन कितें आसा ती वयर सकयल सगळी ज्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळी भायर येवच्यो अशी मागणी आसा आनी आमी जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ताका पूर्ण पाठिंबा दिवपाक आमी सगळीं जाण हें आसा आनी जे सहकार्य आमचे कडल्यान जाय तितले सहकार्य करपाक आमी रेडी आसा आनी ज्यो गोश्टी घडपाक जायना खंयच घडपाक जायना हांव म्हणटा कुडचड्यार न्ही गोंया सुद्दां अशें घडपाक जायना आनी घडल्यो जाल्यार त्यो हांकां फाटीं फुडें खंय कोणाक हें माफ करपाना ह्या हेजेर आमी ठाम आसा आनी ह्या हेजेर कितें जर अशें वयर सकयल जाता आनी लिपपाची खंय जर गोश्ट जाता जाल्यार ती मातशी सुद्दां आमी खुपोवन घेवची ना आनीक मातशी सुद्दां आमी तेका हें दिवची ना म्हणटकीर आमी PIA मेळोन PIAन इमिजिएट आपण एक्शन घेता आनी अरेस्ट करता म्हणून सांगिल्लें आसा. आतां तुमकां आतां जनप्रतिनिधी जाल्ले कारणान कितें टायम कित्याक लागलो कोणाक मागीर येवपा म्हणजे हांव नासलो पण हांव आयलो पळय हांगा आनीक म्हाका जेन्ना पळय हांव जे सकाळ साकून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा जो पर्यंत ज्या हेणे पेपर न्यूज पेपरान तेणे आपलो स्टेटमेंट दिना आनी खरी कितें ते गोश्ट सारकी कळना न्ही तो पर्यंत आमी त्या गोश्टीचेर तेंगे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें म्हणटकीर आतां तो भितर आसलो आनी तेणे आपली जे एविडन्स हे ते कितें आसा ते दिले म्हणून तेणें सांगलें आनी आमी तेका मेळ्ळे म्हणटकीर आतां PIAक आमी मेळोन PIA तूं आतां हेजेर कितें करता म्हणून आमी विचारपाक आमकां हक्क आसा आनी विचारपाक ती केस क्लियर जाता म्हणून आमी आतां सारके टायमार आमी PIA फुडें उलोवन ते कितें म्हणटा तेजे आज आमकां कळ्ळें आसा आनीक खऱ्यांनी एक दुर्दैवी म्हणटा तशें हांव जे अशें घडप कुडचड्यार आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज सगळी कुडचड्या वयली मॅक्झिमम यूथ जमले आसा आनी ह्या हेजो निशेधय करता आमी सगळे आनीक ह्या हेजे इमिजिएट जे आसा अरेस्ट जावचो आनी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन जे जावन कितें आसा कोणी फाटीं फुडें सगळे आसा ते सगळे भायर येवचे म्हणून सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्ले त्या प्रमाणे आज फुडारीचे आमचो विशाल बाबान येवन तेणे स्टेटमेंट दिल्लो आसा तेणे आपल्या कडेन एविडन्स कितें आसा तेय दिल्ले आसा म्हणटकीर आमी PIAक मेळपाक गेल्ले आनी हेचेर तूं आतां कितें करता काय विचारपाक गेल्ले तेणी सांगलां आपूण इमिजिएट आतां आपल्याक ते कळ्ळें आसा आनी आपल्याक ते क्लियर जाल्लें आसा केस FIR रजिस्टर करता आनी आपूण अरेस्ट करता म्हणून तेणी सांगलां त्या हेका लागून आमी सगळे रावल्ले आसा आनीक FIR रजिस्टर जावन कितें आसा ती वयर सकयल सगळी ज्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळी भायर येवच्यो सगळ्यांची मागणी आसा आनी आमी जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ताका पूर्ण पाठिंबा दिवपाक आमी सगळीं जाण हें आसा आनी जे सहकार्य आमचे कडल्यान जाय तितले सहकार्य करपाक आमी रेडी आसा आनी ज्यो गोश्टी घडपाक जायना खंयच घडपाक जायना हांव म्हणटा कुडचड्यार न्ही गोंया सुद्दां अशें घडपाक जायना आनी घडल्यो जाल्यार तूं हांकां फाटीं फुडें खंय कोणाक हें माफ करपाना ह्या हेजेर आमी ठाम आसा आनी ह्या हेजेर कितें जर तर अशें वयर सकयल जाता आनी लिपपाची खंय जर गोश्ट जाता जाल्यार ती मातशी सुद्दां आमी खुपोवन घेवची ना आनीक मातशी सुद्दां आमी तेका हें दिवची ना म्हणटकीर आमी आतां PIA मेळोन PIAन इमिजिएट आपण एक्शन घेता आनी अरेस्ट करता म्हणून सांगिल्लें आसा. आतां तुमकां आतां जनप्रतिनिधी जाल्ले कारणान कितें टायम कित्याक लागलो मागीर येवपा म्हणजे हांव नासलो पण हांव आयलो पळय हांगा आनीक म्हाका जेन्ना पळय हांव हे सकाळ साकून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा जो पर्यंत ज्या हेणे पेपर न्यूज पेपरान तेणे आपलो स्टेटमेंट दिना आनी खरी कितें ते गोश्ट सारकी कळना न्ही तो पर्यंत आमी त्या गोश्टीचेर तेंगे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें म्हणटकीर आतां तो भितर आसलो आनी तेणे आपली जे एविडन्स हे ते कितें आसा ते दिले म्हणून तेणें सांगलें आनी आमी तेका मेळ्ळे म्हणटकीर आतां PIAक आमी मेळोन PIA तूं आतां हेजेर कितें करता म्हणून आमी विचारपाक आमकां हक्क आसा आनी विचारपाक ती केस क्लियर जाता म्हणून आमी आतां सारके टायमार आमी PIA फुडें उलोवन ते कितें म्हणटा तेजें आज आमकां कळ्ळें आसा.
voice for Goy.